भगेवंत क्रुसाचे कुरवेन निवर आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. सुम्याच्या भुडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली. आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस्त जाली. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळे. आमेन. आबले सुम्याची साकन. तुझ्या शब्दा प्रमाणे म्हजें तें जावं. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळे. आमेन. आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो. नमान मोरये, कृपेन भरले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळे. आमेन. भगवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ए सोम्या, बुडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतिल्लें आमी जाणा जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुर्सा वरवीं जिवनपणाच्या आनंदाक आमी पावशें तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वत म्हूण आमी मागता, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशी आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. देवा गेल्या बुडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय, म्हाका राख, सांबाळ आनी चलय. आमेन. ससनाचो विशेव दी तांकां हे सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोवन दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सतमंतान देवाक, सर्वपदवेदार बापाक, सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो, अंकार मोरयेतान जल्मलो, पोन्स पिलाताकाल ताणें कस मरण सोंसलें, ताका कुर्सार जडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर्वपदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसाणें, कुडीचें जिवानपण, ससनाचें जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले, समी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. आनंदाचे मिस्तेर, पयलो मिस्तेर, सुमी जेजू जिवंत जाता. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, सोमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मुरे, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, सुमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सुमी तुजें सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पदकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूळ आदी गरज आसल्ल्यांक सर्गार वन पावय. आमेन. दुसरो मिस्तेर, सुमी जेजू सर्गार चडता. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये कुरपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू आमची पातकां आमकां बक्षी एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूट आदी गरज आसल्ल्यांक सरगार वन पावय. आमेन. तिसरो मिस्तेर पवित्र आत्मो अंकवार मरयेचेर आनी आपोस्तलांचेर देंवता. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यांत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरये कृपेन भरले समी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मुरे कृपेन भरले समी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले समी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले समी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे कृपेन भरले समी तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूळ आदी गरज आसल्ल्यांक सरगार व्हरून पावय. आमेन. चवथो मिस्तेर आंकवार मरियेक कुडी आत्म्या समेत सर्गार घेतात. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरये, कुरपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडे आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडे आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरिल्ले, स्वामी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुज्या खुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कडे आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पदकां आमकां बक्षी, एमकोडाच्या उज्यांतले आमकां निवार, समेस्त आत्म्यांक सरकन तुजी काकूट आदी गरज आसल्ल्यांक सरगार वन पावय. आमेन. पांचवो मिस्तेर, आंकवार मोरयेक सर्गा संवसाराची राणी म्हूण कुरवार करतात. आमचे बाप्पा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पदकां बोगोस, आनी आमकां ताळ्यान पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मोरे, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरलेले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचें जेजू. भगवती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या कळी. आमेन. महिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वदा. आमेन. ए म्हज्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी, एमकोंडाच्या तुजी काकुळतीची अधिगस आसल्यांक सर्गार वनपाय. नमरणये काकुळतीचे माये, नमन आमच्या जिवा, अमृता आनी भरवशा, तुका आमी उलो मारता, आमी परदेशी एवेची बळकां ह्या दुखाच्या कोणांत आसता, आस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करता, तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचें सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ए दयाळी, ए मोगाळी, ए दुलोबी अंवारी मोरये. आमेन. भगवंती देवाचे मये आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर. सुम्या काकुळत आमची कर. सुम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता काकुळत आमची कर. क्रिस्ता काकुळट आमची कर. सुम्या काकुळत आमची कर. सुम्या काकुळट आमची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा, काकुळट आमची कर. देवा पुता संवसाराच्या तारोका, काकुळट आमची कर. देवा पवित्र आत्म्या, काकुळट आमची कर. संतेसिमा त्रिंदादी एकास देवा, काकुळट आमची कर. भगवंती मोरये, आमा बसत विनंती कर. भगवंती देवाचे माये, आमा बसत विनंती कर. भगवंती अंक्वारीचे अंक्वारी, आमा बसत विनंती कर. क्रिस्ताचे माये, आमा बसत विनंती कर. पवित्र सभेचे माये, आमा बसत विनंती कर. काकुळतीचे माये, आमा बसत विनंती कर. देव कृपेचे माये, आमा बसत विनंती कर. भरवशाचे माये, आमा बसत विनंती कर. भोव नितळी माये, आमा बसत विनंती कर. भोव निस्कळंती माये, आमा बसत विनंती कर. खत नातले माये, आमा बसत विनंती कर. आपुट माये, आमा बसत विनंती कर. मोगा पात्र माये, आमा बसत विनंती कर. विचित्र माये, आमा बसत विनंती कर. सुबोधिनी माये, आमा बसत विनंती कर. रसनाराचे माये, आमा बसत विनंती कर. सोडवंदराचे माये, आमा बसत विनंती कर. भोवशणी अंक्वारी, आमा बसत विनंती कर. मनापात्र अंक्वारी, आमा बसत विनंती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंक्वारी, आमा बसत विनंती कर. पदवेदार अंक्वारी, आमा बसत विनंती कर. दयाळी अंक्वारी, आमा बसत विनंती कर. विश्वासी अंक्वारी, आमा बसत विनंती कर. नितीच्या आरस्या, आमा बसत विनंती कर. जानवयेच्या सियासना, आमा बसत विनंती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणां, आमा बसत विनंती कर. आत्मीक पलंगणा, आमा बसत विनंती कर. मान फावो जाल्ल्या पलंगणा, आमा बसत विनंती कर. भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा, आमा बसत विनंती कर. गुप्त गुलोबा, आमा बसत विनंती कर. दाविदाच्या बुर्जा, आमा बसत विनंती कर. दाड्याच्या बुर्जा, आमा बसत विनंती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा, आमा बसत विनंती कर. सोल्ल्याच्या आर्का, आमा बसत विनंती कर. सर्गींच्या दरवट्या, आमा बसत विनंती कर. फंत्यापराच्या नेकेत्रा, आमा बसत विनंती कर. पिडेस्तांचे भलायके, आमा बसत विनंती कर. पत्क्यांच्या आसऱ्या, आमा बसत विनंती कर. थळांतरकरांचे शकाये, आमा बसत विनंती कर. दुखेस्तांचे बुजवणे, आमा बसत विनंती कर. क्रिस्तावांच्या आधारा, आमा बसत विनंती कर. भुडव्यांच्या राणये, आमा बसत विनंती कर. पात्रियार्कांचे राणये, आमा बसत विनंती कर. प्रवादींचे राणये, आमा बसत विनंती कर. आपोस्तलांचे राणये, आमा बसत विनंती कर. मार्तिरांचे राणये, आमा बसत विनंती कर. कॉन्फेसोरांचे राणये, आमा बसत विनंती कर. अंक्वारीचे राणये, आमा बसत विनंती कर. समेस्त भक्तांचे राणये, आमा बसत विनंती कर. सैंबाच्या कथावेन गर्भी संभवले राणये, आमा बसत विनंती कर. सर्गी घेतिल्ले राणये, आमा बसत विनंती कर. भोव पवित्र रोजारीचे राणये, आमा बसत विनंती कर. कुटुंबाचे राणये, आमा बसत विनंती कर. समाधानाचे राणये, आमा बसत विनंती कर. कार्मेलाचे राणये, आमा बसत विनंती कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतेले, बोगोस आमकां येसुया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतेले, दयेन आयक आमकां येसुम्या. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले, काकुळट आमची कर. तुझे ससायेकाल ए देवाचे भगवंती माये, आमी येता आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपर्वो करिनाका, पूण समेस्त विघ्नांतली आमकां सदांच निवार. आनंद भरीत आनी सदैवी अंवकारी भगवंती देवाचे माये, आमा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसाच्या खातीर प्रार्थुया. ए देवा, तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरलां. भगवंत अंकार मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळटना तांतू आटापिल्ल्याचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयिल्लें आमी जोडीशें कर म्हूण तुजे लागीं परताव, त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. शुभ वार्ता सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 4 वोळ 5 तावन 42 म्हूण आसर. सामारियांतल्या शिकार नांवाच्या एक शहरांत तो पावलो. जाकोबान आपल्या पुता जेवजेक दिल्ल्या जाग्या लागशिलो गांव तो. थंय जाकोबाची बांय आसली. जेजू पयणाचे पुरासणेन आयलो तसोच त्या बांयच्या काट्यार बसलो. सुमार दनपारांचो वेळ तो. तेदवा समारियाची एक स्त्री थंय उदक ओडूंक आयली. जेजून तिचे लागीं विचारलें, म्हाका पियोवंक इल्ली उदक दी. तिणें म्हळें, तूं जुदेव आनी हांव एक समारियाकर्ण, तर तुवें म्हजे लागीं पियोवंक मागचें म्हळ्यार कशें? जेजून तिका जाप दिवन म्हळें, देवाचें देणें म्हळ्यार कितें आनी तुजे लागीं पियोवंक विचारता तो कोण, इतलें तूं समजाली जाल्यार तूंच ताचे लागीं मागती आसली आनी तो तुका जरीचें उदक दितो आसलो. स्त्रियेन ताका म्हळें, सायबा, तुजे लागीं कोळसो ना, बांय बराबर गुंड आसा, तर तुजे लागीं जरीचें उदक खंयचें? आमकां ही बांय दिल्ली आमच्या पुर्वजा जाकोबान. तो ताचीं भुरगीं मळां आनी ताचीं गोरवां प्रास येस बांयचें उदक पियेल्लीं. तशें जाल्यार पुर्वजां प्रास तूं व्हरतो काय कितें? जेजून जाप दिली, हें उदक पियेलो एकलो परत्यान ताणेता, पूण हांव दितां तें उदक पियेता तो परत्यान केदींच ताणेवचो ना. हांव ताका दितां तें उदक ताचे भितर एक जर जावन सासणीक जिविताक उमाळून वळटलें. ती स्त्री ताचे लागीं म्हणाली, सायबा, दी म्हाका हें उदक, तवळ म्हाका तान लागची ना आनी उदक ओडूंक हांगा येवंकय पडचें ना. जेजून तिका म्हळें, वच तुज्या घोवाक आपोवन हाडून ये. तिणें जाप दिवन म्हळें, म्हाका घोव ना. जेजू तिका म्हणालो, तुका घोव ना म्हणून तूं सांगताय तें सारकें. येदोळच्याक तुका 5 घोव जाले आनी आतां तुका एकलो आसा तो तुजो घोव न्हय. स्त्रियेन ताका म्हळें, सायबा, तूं प्रवादी म्हूण म्हाका आतां कळ्ळें. आमचे पुर्वज येस दोंगरार देवाक आराधन करतले, पूण तुमी जुदेव ताका जेरुजलेमांत मात्र आराधन करचें म्हूण सांगतात. जेजून तिका म्हळें, म्हजें उतार सदमान बाये, ह्या दोंगराक जावं जेरुजलेमाक जावंक वचनासतना आराधन करचो वेळ येवचो जालो. तुमी नेणां आसल्याक आराधन करतात, आमी जाल्यार जाणां आसल्यांक आराधन करता, कारण चडोवन येवची जुदेव लोकांतून. पूण खऱ्या आराधकांनी आत्म्यान आनी सतान बापाक आराधन करचो वेळ येतलो, तो येवन जाला म्हळ्यारय समा. असले आराधक बापायक जाय. देव आत्मो, देखून ताका आराधन करतले आनी आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करीत जाय. स्त्रियेन ताका म्हळें, क्रिस्त म्हणटा तो माकलेलो येता म्हूण हांव जाणा, तो येतच सक्कड संगती आमकां सांगतलो. जेजून म्हळें, हांवूच तो तुजे लागीं उलयतां तो. तितल्यार ताचे सीस पाटी आयले. एकले स्त्रिये लागीं तो उलयता तें पळोवन ते अजाप जाले. पूण तांणी कोणीय ताका कितें जाय म्हूण जावं वा तूं कितें लागीं कित्याक उलयताय म्हणून जावं तांचे लागीं विचारलें ना. तवळ ती स्त्री आपलो कोळसो थंयच सोडून शहराक गेली आनी तांच्या लोकांक सांगी लागली, येया, हांवें केलां तें सगळें म्हाका सांगलें एक मनशाक पळया, वस्तू क्रिस्त जायत काय? इतलें आयकून शहराचो लोक जेजू सरशीं आयलो. हेणें मेस्त्री इल्लेपणी जेव म्हणून शीस जेजू गोत्ताय कर नासले. पूण जेजू तांकां म्हणालो, तुमकां कळीत ना तें खाण आनी जेवण म्हजे लागीं आसा. कोणूय ताका जेवण खाण दिलें काय म्हणून शीस एकामेका विचारूंक लागले. पूण जेजून तांकां सांगलें, म्हाका धाडलेल्याची खुशी जारी करून म्हाका करूंक दिल्लें काम सोंपोवचें तेंच म्हजें खाण आनी जेवण. आनी 4 म्हयने उपरांत लुवण म्हूण तुमी म्हणटात न्हय? हांव तुमकां सांगता, तुमचे दोळे उबान पळया, पिकोवन धवी जावन लुवणेक तयार जाली शेतां पळया. लुंवता तो आतांच मजुरी घेता आनी सासणीक जिणेक पीक रास करता. अशें ओंपी आनी लुवपी म्हूण दोगीय संतोश पावतात. ओंपूंक एकलो, लुवंक आनी एकलो, ही सांगणी खरी. तुमी गळोवंक ना त्या शेतांत लुवंक तुमकां हांवें धाडल्यांत. गोळूच दुसरेंच आनी ताचें वांवटीचो फळ तुमी भोगतात. हांवें केलां तें सक्कड ताणें म्हाका सांगलें. म्हूण ती स्त्रियेन म्हणलें आयकून त्या शहरांतल्या सबार समार्या घरांनी जेजूक सत मानलो. देखून ते समार्या घरांक ताचे सरशी आयिल्ल्या वेळार आपणाशी राव म्हणून तांणी जेजू लागीं परातलें. देखून थंय तो 2 दीस रावलो. जेजूची शिकवण ताच्याच तोंडांतल्यान आयकल्ले वरवीं आनीकय जायत्या जाणांनी ताका सत मानलो. तवळ ते स्त्रियेक ते म्हणाले, तूं सांगताय देखून आमी आतां सत मानता न्हय. ताणें उलयल्लें आमीच आमच्या कानांनी आयकलें, देखून संवसाराचो सोडून तोच म्हूण आतां आमी स्वस्थ जालें. देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्ता. मुगाळ पुत्रा सवे अंकार मोरे आशीर्वादी आमकां. भगवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.